मोगाचे आसरे वीक्षकांनो जेजू क्रिस्तान हांव आमकां स्वागत मागता। आसरे टीव्ही सदर करता व्हडा संतोशाची बरी खबर। फाटल्या मोगाच्यान फाटल्या हप्त्यान जावन फाटल्या म्हयन्यांत तुमी आसरे टीव्हीन पळोवन आसा संतोशाची व्हडी खबर। ही आसरे टीव्ही मुखार जेजू क्रिस्ताचे जल्म ताजे जिवानपणाविशीं आमी पळोवन आयल्या। जायती संगती ह्या देवाचुत्रांतल्यान आमी पळोवन जायत खंडीत जावन तुमकां ह्या मुखार देवाचुत्राची जायती जाणवा ह्या देवाचुत्रांतल्यान उत्तेजन तो मेळ्ळा म्हण आमी समजता। मोगाच्यान आजय आमच्या मदें कोडयाळ सेवा करच्या पास आयवन मंत्री आमच्या मदें आसात। तांकां हांव आसरे टीव्ही तर्फान तशेंच आमच्या विक्षे तर्फान स्वागत मागता। पासून तुमकां स्वागत कार्यक्रमाक फाटल्या दिसांनी आमी जेजूच्या जिवा म्हळ्यार संतोशी व्हडा संतोश बरी खबर पळोवन आसा। खंडीत जावन ह्या उतरां पासून तुमी जायती समजणी ह्या देवाचुत्रां जावन आमच्या विक्षेकांक आमी दिली आमी पळयता आसा। कित्याक म्हळ्यार ही संतोशाची व्हडी खबर म्हळ्यार पळयलें। कित्याक म्हळ्यार जेजूचें जल्म ह्या संवसारांत ताजें जिवीत आमी पळयलें, ताच्या मरणा विशीं आमी पळयलें। आतां आमी ह्या आयच्या दिसा आमी पळोवन जावन आसा जेजूचें पुनर्जिवनपण। न्ही पुनर्जिवनपण म्हळ्यार कितें ही संतोशाची व्हडी खबर घेवपाचो। कित्याक म्हळ्यार जायते जेजू क्रिस्ता विशयान आमी पळोवंक गेल्यार ताच्या जल्मांतल्यान ताच्या मरणा पर्यंत ताच्या पुनर्जिवनपणा पर्यंत आतां 2020 वर्सांनी संवसाराक ताणें येवन आजय ताचे विशयान आमी आयकते आसा उलयते आसा। कित्याक म्हळ्यार ताजी व्हडली संतोशाची बरी खबर ना म्हणटा। कित्याक जायते संवसार जायते खबरो आमी पळयता, जायते महान आयले, जायते व्हड मनीस आयले, जायते आयले मुग्धन गेले। जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या विशयान आमी पळोवंक गेले थंय आनीक मुग्धन ताचे मुंदा वर्सांनी आसता न्ही। पासून आमी फाटल्या दिसांनी पळयली सांगती जायते। कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक पळोवनच्यान देवाच्या उतरांत उतरा भायर आमी खंयचें वचों न्ही। कित्याक म्हळ्यार उतरा भायर वचूंक आमकां खंयची वाटी ना, आमकां खंयचेय तो संदर्भ ना। त्या देखून आज परतन फस्ट आमी तुमचे कडेन आमी विचारचें काय म्हळ्यार आतां जेजूचें पुनर्जिवनपण न्ही ह्या विशयांत कितें आसा विस्तार ह्या विशयांत म्हळ्यार ह्या पुनर्जिवनपण ही बरी खबर घे, संतोशाची बरी खबर घे। खंडीत जावन विक्षकांक सांगूंक येता फाटल्या सबार एपिसोडांत आमी जेजूचे संतोशाची व्हडा संतोशाची बरी खबर आमी कार्यक्रम मांडून हाडला। हांव चिंता सबार विक्षकांक हे आशिर्वाद जाला खंडीत आनी संतोशाची खबर तांकां आशिर्वाद जाल्ले म्हणून आमी पातयता। आमी पळयता जेजूचो जल्म व्हडा संतोशाची बरी खबर। तशेंच आमी फाटल्या एपिसोडान पळयलां आमी जेजूचें मरण जावन आसा व्हडा संतोशाची बरी खबर। आज आमी पळयता पुनर्जिवनपण। जेजू पुनर्जिवनपण जाल्लें सगळ्या मनशा कुलाक व्हडा संतोशाची बरी खबर जावन आसा। कित्याक म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुलाक एक भरवसो मेळ्ळा। सगळ्या मनशा कुलाक एक भरवसो मेळ्ळा। कितें म्हणून सांगल्यार जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या वरवीं आमकां पुनर्जीवन आसा। जेजू म्हळ्यार हांव जियेता देखून तुमी जियेतला। म्हाका सत म्हणटा तो मरा तर जाल्यार तो जियेतलो। जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरा तर जाल्यार जियेतलो। आनी जेजू म्हळ्यार हांवच पुनर्जीवनपण, हांवच पुनर्जीवनपण। तर जेजू ह्या संवसारांत आमी पळयता प्रथम जावन पुनर्जीवनपण जावन आयला। मरणाचेर जैत व्हरून तो आयला। आनी हांगासर आमी पळयता साबार साक्ष आमकां आसा जेजूचे पुनर्जीवनपण विशयांत आमकां साक्ष आसा। कितें गे म्हूण सांगल्यार पळोवचें तर जाल्यार आज साबार जण मानेस्त संवसारांत आयल्यात। आसूंक बरो व्हडले व्हडले सायंटिस्ट, नावाडीक मनीस, धर्माचे मुखेली, संवसार जैतले आसूंक पुरो कोणी आसूंक पुरो, साबार मुखेली आसूंक पुरो, मानेस्त आसूंक पुरो, ह्या धर्माचे मुखेली जावंक पुरो, साबार जण ह्या संवसारांत जल्मल्यात पूण मेल्यात तांचो फोंड आसा आज। आमी पळयता आमचो मूल पित्र अब्राम 1900 years पयले तो अब्रामू हेब्रोनांत ताजी सिमेस्त्र आमी पळयता, ताजो फोंड आमी पळयता। मक्केलपदा गावी म्हणून आमी पळयता थंयसर इज्रायलांत ताजो फोंड आसा। अब्रामाची आमी पळयतना थंयसर सिमेस्त्र आमकां पळोवंक मेळटा। जर तर आमकां गांधीजीचे पळोवचें जर जाल्यार राष्ट्रपिता गांधीचे पळोवचें जाल्यार दिल्लीच्या राजघाटांत आमी पळयता ताजी आज समाधी आसा, ताजो फोंड आसा। आमी मेक्कान पळोवचें तर जाल्यार इस्लामचो धर्मस्थापक जावन आसलो मोहम्मद पैगंबर, ताजी आमी समाधी आमी पळयता। तो मेला आनी ताजी समाधी आसा। तशें साबार जाणांचे आज आमी नावाडीक मनशांचे, धर्माचे मुखेलींचे आमी तांणी मेल्यात आज। आनी मोर न्हू अलेक्झांडर आसूंक पुरो,
कोणी असो अलेक्झांडर द ग्रेट आसूं बरो तांची पळयता आमी समाधी आज आमकां पळोवंक आसा पूण चरित्राच्या गणितांत एकच समाधी उक्ते आसा एकच पोंड उक्ते आसा तो जेजूचो मात्र आनी थंयसर वचून ते पळोवन जे बागे देवान म्हाका फाव केल्ले आमी सेवेक गेल्ले हांव इस्रायल आनी थंयसर आमी पळयलां आमी तें कितें बरोवन घालां फोंडार जेजूच्या फोंडार जेजूच्या पोंडा कडेन म्हणल्यार तो थंयसर ना म्हणलें आतां थंयसर जेजूच्या पोंडा कडेन तशें कांय बरोवं ना जेजूच्यो मेस्त्रीचो पोंड म्हूण सांगून थंयसर आसा पूण पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता न्ही मगदलेची मोरी आनी सकाळी पंत्यार जेजूच्या पोंडा लागीं ताणें परमळेक तेल घेवन जेजूक लास्ट 11 मान दिवच्या पसून ताणें पोंडा सरशीन वेता आसतना आमी थंयसर पळयतना देवदूत येता देवदूत सांगता तुमी कोणाक सोदतात मेल्ल्यामध्ये जिवंताला कितें तुमी सोदचें गे म्हण सांगतात मेल्ल्यामध्ये जिवंताला तो हांगासर ना तो हांगासर ना तो सांगल्या प्रमाणेत तो जिवन जाला तर आमी एक उतर आज आमी पळोवन घेतले जाल्यार आज जेजू पुनर्जीवनपण जाल्ले म्हणल्यार एक साक्ष ते म्हळ्यार जेजून तो सांगले उतार जेजून आमकां भरवसो दिला हांव मरतलो जेजून शिसांक पवित्र पुस्तकां आमी पळयता एक 5 पटी जेजून सांगला पयलें सांगला म्हाका धरतल्यात म्हाका कुर्सयतल्यात आनी म्हाका निकेपेतल्यात आनी हांव तिसरे दिसा पुनर्जीवन जातलो म्हणून तांच्या उगडा आसा काडला सोम्यान आनी थंयसर आमी पळयता मातेवाची सुवार्ता 11 अध्याय 28 चॅप्टरांत ओल्ड सो आमी पळोवचें तर जाल्यार सो ओल्ड पूण जेजू थंय नासलो 25 वर्सांत आमी उलया वाचया दूत त्या स्त्रियांक भियेनाकात कुर्सयल्या जेजूक सोदतात म्हणून हांव जाणा हांगासर देवदूत म्हणटा कुर्सयले जेजूक तुमी सोदतात जेजू तर कुर्सयला जेजू जल्माला जेजू मनुष्य कुळाच्या पथका खातीर कुर्सयला आतां हांगासर आमी पळयता जेजूक कुर्सयल्या उपरांत जेजूक तांणी सोदतात ताज्या समाधी सरशीन वचून हांगासर आमी जेजूक तांणी सोदतेत आसात पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूक सोदतात म्हणून हांव जाणा पूण जेजू थंय नातलो तो आपूण सांगल्या प्रमाणे पुनर्जिवंत जाला जेजू पुनर्जिवंत जाला आनी येया ताका निकेपेली सुवात पळया हांगासर आमी पळयता जेजूची उतरां जेजून तूं ताज्या उतरांनी शिसांक पयलें सांगला हांव मरतलो आनी तिसरे दिसा पुनर्जीवनपण जातलो देखून हांगासर आमकां बरोवस आसा जेजूक पूर्ण जेजू थंय नातलो तो आपूण सांगल्या प्रमाणे पुनर्जीवनपण जाला तर आज जेजून आमकां एक बरोवसो दिला जेजून आमकां एक प्रॉमिस दिला हांवच पुनर्जीवनपण म्हजेर बरोवसो दवरतलो मरा तर जाल्यार तो जियेतलो जेजून ताणें सांगल्या प्रमाणे तो आतां जिवन जाला तर आज सगळे मनुष्य कुळाक आज जेजूची उतरां आमकां बरोवसो जावन आसा जेजून केली बसवणी आमकां होप जावन आसा आमकां एक बरोवसो जावन आसा आमकां जिवनपण देखून ही व्हडा संतोशाची बरी खबर आज आमच्या विक्षकांक सांगूंक अशें येता जेजूचें पुनर्जीवनपण सगळे मनशाक कोण पातयेता कोण बावर दवरता हे सत कोण मानता आनी हे सतचेर कोण विश्वास दवरता जेजू जल्माला आनी म्हजे खातीर जेजू कुर्सार गेला आनी तिसरे दिसा पुनर्जीवनपण जाला म्हणून कोण मानता आनी ताजे उतराचेर बरोवस दवरता खंडीत जावन ताका एक बरोवस आसा पळय कित्याक पासय आतां आमी पळोवंक जाल्यार संवसारांत तुमी सांगिल्ल्या भशेन जायते जाण आयले जायते नांव काणी केलें जायते जाण मरोवन गेले आतां एखाद्या वेळा तांणी कोणेंय कसलोय बसवणी कोणाक दिल्ली आसना कित्याक क्रिस्ता भायर आमी खंयच्याय हिस्ट्रींत पळोवंक मेळना कोणेंय आपणाक बसवण म्हणून दिली कित्याक हांव जिवता हांव परतून मरता हांव परतून जिवन जावन येता म्हणून कोणेंय सांगूं ना आनी कोणें जाल्लें ना आमकां 2 बसवणी केल्यात ते कोणी मनशान करूंक साध्य ना कितें म्हणून सांगल्यार एक जेजून आमकां दिल्लो व्हडा संतोशाची बरी खबर एक बरोवसो कितें म्हणून सांगल्यार हांव पुनर्जीवन सांगला जेजून आनी म्हजेर बरोवस दवरतलो जाल्यार तो मरचो ना तो जियेतलो म्हणून सांगला सेकंड जेजून सांगला कितें म्हणून सांगला संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे संगी आसतलो कित्याक तो जियेता तो मरू ना बरो देखून तो जियेता जाल्ल्यान ताणें आमकां बरोवसो दिला गे ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो देखून मातेवाच्या सुवार्थान आमी पळयता
11व्या अवस्वर 28 उतराणी ओळ 28 म्हणटा ये तुम्ही मुझे सरशीन कष्ट जाता ये तुम्ही मुझे मुझे सरशीन कष्टात न्हू वजन वयतलो तुमी या मुझे हांव तुमकां विश्व जर तर एकलो मनीस मेला तर जाल्यार आमी ताजे सरशीन वचून जायना कुमो कोयसारूंक जायना जायना आमी ताजे सरशीन वचून आमच्या कष्टा वेळार ताजे कडेन मजत मागूंक जाय पूण जेजू जियेता जेजू पुनर्जीवनपण जाला आमेन आनी जेजू आज आसा जेजू आसा जेजू सगळ्यांनी आसा देखून आमकां एक भरोस आसा कित्याक म्हणून सांगल्यार तो जियेता आमेन आनी तो आमच्या सांगाता आसा जियेता मात्र न्ही आमच्या सांगाता या जिनियेंत या पैनांत या संसाराच्या पैनांत जेजू आमच्या सांगाता आसा ती बरी खबर व्हडा संतोशाची बरी खबर कितें म्हळ्यार तो पुनर्जीवनपण जाल्लो मात्र न्ही पुनर्जीवनपण जालो जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हळ्यार ताणें उतारान सांगलें संवसार अखेरी पर्यंत हर एक तुमच्या सांगाता खंडी जावन तर एक हांगा सत कितें म्हळ्यार विक्षकांनी समजून जर तर जेजू आमच्या सांगाता आसा तर जाल्यार आमकां संतोश आसा खंडीत जेजू आमच्या सांगाता आसल्यार आमकां भिरांत ना कित्याक तो आमकां राखता आमच्या पीड अशी आयल्या वेळार तो आमकां राखता सांबाळटा तो आमकां राखता आमच्या पैनांत आमकां अवघड येवचें तर जाल्यार तो आमकां सांबाळटा राखता देखून ही जावन आसा व्हडा संतोशाची बरी खबर आनी हांगासर आमी पळयता जेजून सांगलें ताजी उतरां हांव तूं पुनर्जीवनपण आनी आमी जर तर पवित्र पुस्तक आमी पळोवचें तर जाल्यार पवित्र पुस्तक 1 कोरिंथीयांक बरयलें पत्र 15वें अवस्वर ओळ 3 आमी पळोवचें तर जाल्यार थंयसर आमी पळयता पवित्र पुस्तकाच्या प्रमाणे थंयसर आमी पळयता न्ही 1 कोरिंथीयन चॅप्टर 15 वर्स 3 आमी वाचचें बरें म्हूण चिंता 1 कोरिंथीयन 15वो अवस्वर ओळ 3 आमी पळोवचें तर जाल्यार थंयसर पाऊल म्हणटा कोरिंथ सभेक हांवें स्वीकार केल्लो संदेश हांवें तुमकां दिलो ती संगती चड मुख्य जावन आसात पवित्र पुस्तक सांगले बरें हांगासर आमी पळयता पवित्र पुस्तक सांगचे बरें क्रिस्त आमच्या पथका खातीर मरून पुरले उपरांत तिसरे दिसा जिवंत जावन उठून आयलो आतां आमकां साक्ष कितें पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक सांगचे बरें क्रिस्त मरण आमच्या पथका खातीर मरण तिसरे दिसा पवित्र पुस्तक सांगता क्रिस्त आमच्या खातीर मरण पुरल्या उपरांत तिसरे दिसा जिवंत जावन उठून आयला तर जेजू विशयान सांगले पुरा आमी पळयता प्रवादनां कितें प्रोफेसी आसा जेजू विशयान पोरन्यासोलान आमी पळयता ती फुलफील जाली आनी देखून पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचे उतार हे देवाचे उतार देखून आज हे देवाचे उतार आमकां साक्ष दिता जेजू जल्माला जेजू मरण पावला आनी जेजू पुनर्जीवन जाला आमी जेजूच्या जल्मा विशयान पळोवचें जर जाल्यार पोरन्यासोलांत इसाया प्रवादीन सांगला 7व्या अध्यायांत 14वें ओळ आमी पळोवंक जाल्यार एक स्त्री गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रस्तूत जातले आनी ताका इमॅन्युअल म्हूण सांगून नांव दवरतले तेच आमी मातेवाच्या सुवार्तेन आमी पळयता पयल्या अध्यायान फुलफील जालें जेजू जल्मात आसतना ताका इमॅन्युअल म्हूण नांव दिलें देव आमचे सांगत आसा तो आपल्या परजेक पथकांत सोडवून दितलो जेजू सोडवून दर पथकांत सोडवून दितलो जेजूचे जल्मा विशयांत आमी थंयसर प्रवादन आमी पळयता आनी मातेवाच्या सुवार्तेन ते फुलफील जालें तशेंच इसाया प्रवादी 9व्या अध्यायांत आमी पळयता 9 अवस्वरांत आमी 6वें ओळ पळयतना जाल्यार एक बाळ जल्माता एक बाळ संवसाराक जल्माता तो बाळ कोण जावन आसा सोडवंदार ताजें नांव समाधान असो देव शांतीचो कुंवर आमी पळयता न्ही ताका थंयसर 5 आमी नांव सर्गीचो बाप तो सासनीक जिवी दिवचो बाप म्हणून थंयसर ताजें नांव आमकां स्पश्ट जावन कळीत करता तर जेजूचे जल्म आमी हांगासर आमी पळयता तो राजवटके करता इसाया प्रवादी म्हणटा तो निसर्ग संवसाराचो राजवटके करता म्हणून सांगता आनी सिंहासनाचेर आसो देव तो शेळी तो जावन आसा पथका पसून करची संवसाराची शेळी ही पुरा प्रवादन आमी जेजू विशयान जेजूचे जल्म विशयान पळयता तशेंच इसाया प्रवादी 53 चॅप्टरांत जेजूचे मरण विशयान पळयता कुर्साचे बलिदान आमी पळयता जेजून मनशा कुळा केल्लें बलिदान आमी पळयता जेजूचे थंयसर आमी बलिदान तशेंच इसाया चॅप्टर 16 आमी वता आसतना थंयसर आमी पळयता पुनर्जीवनपणी पळयता आमी रिवायवल आमी पळयता तर जेजूचे जनन जेजूचो जल्म जेजूचे मरण आनी जेजूचे पुनर्जीवनपण पवित्र पुस्तकांत प्रवादन केला
उल्लेख केला आणि ते फुलफिल झालं. फुलफिल झालं. आमेन. होय. आज पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचे उतार. आज जे संवसारांत कितें सगळं घडटा गे ते देवाच्या उतरा मार्फत घडटा. आमेन. होय. ही सगळी भुंय या मनशा कोळाच्या विशयान कितें संवसारांत आज आमी घडटा जर तर आमी पळोवन चिंतल्यार आयची मारेकार ती पिडा होय. जावं करगा कितेंय जावं सांग बरो जे संवसारांत कितें घडटा देवाचे उतार फुलफिल जावन आसा. आमेन. होय. कित्याक आमी पुरो अंत बरोवन गेला. बरोवन गेला. पवित्र पुस्तक देखून पवित्र पुस्तक साक्ष जेजूच्या पुनर्जीवन जेजू साक्ष आणि दुसरे साक्ष जावन आसा जेजू तू साक्ष आणि देवाचे उतार साक्ष जावन आसा. होय. देवाचे उतार साक्ष जावन आसा. देखून आज देवाचे उतार आज सायन्स आमी पळयता देवाचे उतार सत म्हणून ओपता. कित्याक आज देवाचे पवित्र पुस्तक देवाचे उतार ना म्हणून सो इन्कार करून कोणावरय साधना. कित्याक म्हणल्यार गणिता आणि चरित्र आसा का घडले गणित आमच्या मुखार आसा चरित्र आसा आणि मुखार जाऊन संगते आमी पळयता ना दाखले आसात दाखले आसात जे कितें बरो घडला ताका दाखलो आसा. देखून आज व्हडा संतोषाची बरी खबर आमच्या विक्षकांक आमी दिवंक शेता जेजू पुनर्जीवनपण जाला. आमेन. ही जावन आसा साक्ष तो पुन्हा जीवन जाल्ल्यान आमकां एक जीवनपणाचे एक भरोसो आसा. आज आमकां भरोसो आसा कितें म्हणून सांगल्यार जर तर एकलो ह्या संवसारांत मनीस पाताक रोडो न्हू तो ताजी जिनी बदलो न्हू जेजू क्रिस्ताक जर तर आपलो सोडूनदार म्हणून तो स्वीकार करता तर जाल्यार तो मरा तर जाल्यार तो सस्तीक जिवीत ताका मेळटा. तो सर्गीच्या राजान आसता. म्हणजे जेजून सांगला न्ही कोण म्हाका सत मानता तो मोर जाल्याची येता. तो मरा तर जाल्यार जिवंत आसून कोण सत मानता ताका सस्नाक मरण मरण आत्म्याच्या मरण आत्म्याच्या मरण आत्म्याक मरण देवाचे उतर म्हणटा न्ही बस म्हणजे एका मनशान सगळो संसार जोडणो आत्मो ओगडेकर जाला. आत्मो नष्ट करीत एखादा वेळ बादशाह येना एखादा आपले पाताक रोडून क्रिस्ताक कोण स्वीकार करिना जाल्यार ताचो आत्मो नष्ट जाता. कित्याक सोडवणदार जावन आयलो जेजू क्रिस्त. तर एक आत्म्याचे मोल कितें आज आमी समजूंक घेतली. जेजून सांगला तर जाल्यार एकलो मनीस संसार सगळो जिकोनी जर तर आपलो आत्मो तो नष्ट करता तर जाल्यार एक ल्हानसो दाखलो हांवें आयकला म्हळ्यार हिस्ट्री म्हणटा अलेक्झांडर द ग्रेट तो मरतना ताणें सांगलें म्हणजे हात उक्ते घाल म्हणजे कित्याक म्हळ्यार ताणें सगळो संवसार जोडलो जाल्यार म्हाका दिसता ताणें क्रिस्ताक जोडूंक जावना गे म्हणून जावना ताका ताणें हात भायर घाले. तो पिडेर पडल्या वरवे ताका पिडेर पडल्या वरवे ताणें सगळो संवसार जिखलो. तो पिडेर पडल्या वरवे खंयच्या वय जाता आनी ताका बळाक दिवंक जावना. देखून ताणें कितें सांगलें म्हणून सांगल्यार संवसाराक एक संदेश दिली हांवें कितेंच कान येवना कितेंच कान हांव वसो ना म्हणलो संदेश. देखून ताणें म्हणलें म्हजे हात भायर घालचे मात्र न्ही म्हजी मरणाची पेट कोणें व्हरून वचचे म्हणून सांगल्यार वैजानीत म्हजी पेट व्हरून वचचे निकेप थंय सर म्हाका निकेप येता थंय सर म्हजी मरणाची पेट व्हरून कित्याक म्हणून सांगल्यार तुमचे वरवीं कांय करूंक जावना. तुमच्या शिकपा वरवीं तुमच्या ह्या संवसाराच्या जाणवाय वरवीं म्हाका जिवीत दिवंक जावना म्हाका वाचूंक तुमचे वरवीं जावना. तर हांगासर द अलेक्झांडर ग्रेट ताणें सांगलें की मेसेजी जर तर आमी रायट वेन कान घेवची तर जाल्यार एक सत आमी समजूंक न्ही मनशान एकच पटी जल्मोंक आसा. मनशान पयतू पुस्तक हेब्रावकारांक बरयलें पत्र आमी वाचता 28 वळ म्हणटा मनशान एकच पटी जल्मोवचें आनी एकच पटी मरण खंयचें मरण कुडीचें मरण या मनशाचें मरण कुडीचें मरण पूण आत्म्याक मरण ना. आत्म्याक ससनाक बाळसो जावन ससनाक तो जियेता ससनाक जियेता. ससनाक म्हणून सांगला जेजू संगीतो सर्गींच्या राजांत तो जियेता. देखून जेजू सांगला हांव येता हांव येवन तुमकां आपूण व्हरतलो हांव आसल्या घडये तुमी आसूंक जाय. म्हज्या बापाचें घर जर तर आमी हें घर संवसारांत आमचें एक घर आसा ही एक जिनी आसूंक पुरो एक 80 वर्सांची जिनी आसूंक पुरो 90 वर्सांची जिनी आसूंक पुरो ही जिनी आमी पळयता पवित्र पुस्तक म्हणटा पेद्रूच्या पत्रांत पळयता ही पळयणारे आमी पळयणारे परदेशी पळयणारे जावन आसल्यात तुमी ह्या संवसारांत तुमचें जीवन भक्तीपणांत देव बेरेन मांडून हाडा म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा पळयणारे आमचें एक घर आसा ससनाचें घर आसा न्ही सर्गींचें राज त्या घराक आमच्या परमनंट एड्रेस आमचो तो सर्गींचें राज आमचो परमनंट हे एड्रेस आमचो टेम्पररी हांगा असो विलास आमचो एड्रेस टेम्पररी कितलेंय केलें गेल्यार देखून आमचो परमनंट एड्रेस खंय म्हणल्यार सांगल्यार परलोक सर्ग न्ही. आनी त्या सर्गींत देवान आमच्या खातीर त्या वैभवांत
आमकां जिवनचे वर्ते भाग फावो केला आमी बागी एका पुन्हा जिवनपण निमती निमती वय निजाय की क्रिस्ताची पुन्हा जिवनपण नांद जाल्यार आमकां भरोसोच नातलो खंडी जाव जेजू एखाद्या वेळा मोरून तो जियेनातलो जाल्यार जिवंत उठोनातलो जाल्यार आमकां भरोसो नातलो बरोबर नातलो खंडी जाव कित्याक ताणें जिवंतपणावर आमकां भरोसो दिला की हांव जियेता तुमकां जिवंतपण आसा खंडी जाव कोण म्हाका सत मानतात म्हळ्यार सत मानतल्याक मरण ना निजाय की कुडीचें मरण आमकां हर एका मनशाक आसा आसा वय जाल्यार आत्म्याचें मरण जेजू कोण सत मानता ताका ना म्हूण पळत सांगता खंडीत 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 ताका कोण जेजूच्या एका जिवंतपणान ती एक व्हड संतोशाची व्हड संतोशाची बरी खबर वय निजाय की कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या जिवंतपणावर रे आमी जियेता खंडीत भरोसो आमकां भरोसो आनी आमी भाग्य म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा जो कोणाची पदकां भोगसालांत कोणाचे गुन्या वापरात आनी भोगशिला तो भाग्य म्हणटा तो भाग्य आनी जेजूक स्विकार करणं ह्या संवसारांत जिवनचें जीवन जावन आसा न्ही तें भाग्य जीवन तें मोलादीक जीवन श्रेश्ठ जीवन जावन आसा देखून आज आमकां जर तर जेजू आमच्या जिवितांत आसा आमी जेजू थंय जियेता देवाच्या उतरा प्रकारे हें जायचें जाल्यार हें भाग जाय जाल्यार कित्याक जिवनपणाचें ससनाचें सोम्या सांगाता एक जिवनचें आमकां एक आशे आसा जाल्यार आमी ताका आमचें जिवीत सोम्याक आमी समर्पण दिवचें जर तर आज हे कार्यक्रम पळयताला विक्षकांक आमी सांगूंक इतलें अशें कितें म्हळ्यार जर तर तुका आणखी तोलो एक अनुभव जावना या तोलो बरोसो तुका मेळूंक ना तर जाल्यार आज तुमकां एक अवकाश आसा तुमकां एक व्हडा संतोशाची बरी खबर आसा येयात तुमी म्हजी सरशीन म्हणून जेजून आपण दिला तुमकां आज एक उक्त्यान एक इन्विटेशन आसा जक्कायाच्या घरा जेजून म्हळें आज हांव तुज्या घरा येता म्हणून जक्कायाक त्या दिसा व्हडली व्हडा संतोशाची बरी खबर संतोशान तो जेजूक खान घरा गेलो आज जेजू तुमच्या घरा येवंक आशेता आज तुमकां व्हरतो अवकाश आसा जर तर तुमी आज जेजूक तुमच्या घरा आपयतात जाल्यार तुमच्या काळजाच्या घरांत जेजूक तुमी आपयतात जाल्यार जेजू तुमच्या घरांत येता जाल्यार निजाय खंडी जावन तुमी मागीर तुमी म्हळ्यार एक उतार म्हळ्यार उगडपण तिसऱ्या वसरान 20 सांगता म्हळ्यार कोण उतार आयकून आपलें दार उक्तें करता दार उक्तें करता जेजू म्हणटा दार रावून बडोवन आसा जो कोण म्हजो ताळ आयकून आपलें दार उक्तें करता उक्तें करता काळजाचें दार वैयक्तीक जावन तो दार उक्तें करता आनी जेजू सांगता हांव ताजे भितर येतलो म्हणून हांव ताजे थंय रावतलो हांव ताजे थंय ससनाक हांव जियेतलो म्हणून जेजून सांगला एक बरो अवकाश कित्याक म्हळ्यार एक पुन्हा जिवनपण असो बरोसो काल पवित्र पुस्तकान मानले तो अनुभवांनी आमी कित्याक म्हळ्यार देवचित्र म्हणटा सरस्वर बरो म्हणून अनुभव साकून पळया दावीद राय म्हणटा सरस्वर कितलो बरो सरस्वर कितलो बरो किर्तन आमी पळयता 34:8 म्हणटा सरस्वर कितलो बरो म्हणून साकोण पळया हो अनुभव आमकां आमच्या जिवितान आमकां सम्यान दिला तशें हर एकल्यान जोडी आमची आशा आनी ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश जावन आसा देव कितलो बरो घे म्हणून सावन अनुभव जाय जावं म्हणलेच आमचे जावन आसा आशा खंडीत देखून जेजू जियेते आसा अजुनूय जियेते आसा कित्याक म्हळ्यार वय आमच्या देवाच्या उतरान आमी पळयता म्हळ्यार ताणें सांगलां संवसार अखेर पर्यंत कित्याक संवसार साखेर आमी कितलो संवसारांत दीस आमी जियेता त्या दीस पर्यंत आमच्या सांगात हांगा संवसारांत आसता हाचे उपरांत ससनाक तो आमच्या सांगात आसता न्ही कित्याक आमचो देव तितलो बरो जावन आसा आनी ताणें दिल्ली बसवणी खंयची सायज मोडोन वचोंक ना हय देवाच्या उतर आकाश भुमी सरोन गेल्यार म्हजी उतरां सरोन हय त्या देखून हो एक आमकां पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो सोम्यान आमकां दिला त्या देखून ह्या भरोशाच्या भितर आमी येजे ह्या पातयेच्या भितर आमी आयला मात्र आमी तो अनुभवशे नातल्या भायर तो अनुभव आमकां खंडीत आमकां साथ जायना मोगाच्या आसतले वीक्षकांनो येदोळ पर्यंत तुमी पळोवन आसात व्हड संतोशाची बरी खबर फास्ट आयवान आमच्या मदें आसा तांच्या मुखांतर जायते देवाच्या उतरा विशयांत जेजूच्या जिवनपणा विशयान आमी पळयते आसा मोगाचे न्हू खंडीत जावन हांव सत मानता तुमकां ह्या उतरां आमकां ह्या कार्यक्रमा मुखार खंडीत तुमकां एक उत्तेजन मेळ्ळां सत तुमी जाणा जाल्यात म्हणून हांव सत मानता मुखले अनेक कार्यक्रम येता म्हणसर तुमी आसरे विक्षण करा तशें फास्ट आयवाना की हांव थँक्स म्हणटा कित्याक आमच्या मदें आसरे टीव्हीन तुमी जायते देवाच्या उतरां जावन आमच्या लोकांक तुमी समजणें दिलां खंडीत ही एक आशिर्वाद जावन आसा पास थँक्यू पास तुमकां देव बरें करून आनी म्हाका आसरे टीव्ही करून अनेक कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करून